गोयचे सीएम प्रमोद सावंत आणि जे 2 दीस पयलीं एका इंटरव्यू भितर जेन्ना जे स्टेटमेंट दिल्लें की तांचो सरकार जे नॅचरल रिसोर्सीस आसा ते ताका वाचोवपाक कटिबद्ध आसा ताचें परफेक्ट एग्जाम्पल हांगा आसा. 2 नॅचरल रिसोर्सीस हांगा बरबाद जायत आसा. एक तांच्याच बीजेपीच्या पंचायती भितर जे राजकारण चालू आसा वोट बँका खातीर ताजे खातीर चालू आसा. आतां तुमी पळयतलें ही भागा फसवड्या वयली पब्लीक वेल्थ ताजे कडेन हें इलिगल कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा. ताजो सोपपीट आसा तो 10 मीटर आसा. हाजेर आमी वारंवार हें करून सुद्दां पंचायतीन आज म्हणल्यार एक्शन घेवना. आतां जेन्ना हे घर मालकान घराची जेन्ना ताजी गाडी जे मेन पायपलायन आसा थंयच्यान गाडी व्हरून जी पायवाट आसा आमची पारंपारीक तुमकां जाल्यार हांव येवन दाखयतां. जी आमी पंचायत जेन्ना ह्या पायवाटी खातीर आमी झगडटा ती पायवाट ताणें स्वता पत्री घालून जे इलिगल आसा ते नोटीसूय आयिल्ले आसा ताजे खातीर आनी ब्लॉक केल्ली आसा. आनी ज्या पायवाटीच्या हातूंतल्यान जर स्वता पळया ही आपली गाडी दवरपा खातीर ताणें हांगा हें करून जे उदकाची पायपलायन आसा ती फोडिल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता हें जवळ जवळ 8-10 दीस जाले हें उदक हें व्हांवत आसा. मालकान स्वता आपले घराक कांय त्रास जावचे न्हू म्हणून सुशेगाद आपलो बांद घाला. रात दीस ताणें बांद घालून उदक आपले घर प्रोटेक्ट केलां. पूण थंय बांयचे कडेन उदक व्हांवता लोकांक आज उदक मेळना आनी आज कंटिन्यू हें उदक व्हांवता. सो ताणें इतली सुद्दां जपणाय घेवना की प्लंबराक हाडून किंवा कोणाक सांगून आज आमी हांगच्यान वतालीं तेन्ना हो पावस नासून आवाज कसो येता हें पळोवपाक गेल्ली जाल्यार हांगा हें येदें व्हडलें उदक हें चलता. सो ह्या मनशाची कितली हें स्वता आपल्या हातूंतल्यान पायप फोडटा पब्लीक उदक कंटिन्यू हो घोगो व्हांवता आनी हो मनीस सुशेगाद घर बंद करून आपले फॅमिली बरोबर चवथ मनयता. आनी हांगा सकल्या वाड्यावर जी लोक आसा तांची जेन्ना चवथ आसा ते लोक आज उदका खातीर पादिशेर जाल्ले आसा. पण पायप जे फुटला ही वाट गाडी व्हरपा खातीर ही वाट काय म्हणटा ही जी गाडी पार्क केल्ली आसा भितर आनी ते गाडये लागून हे जे पायप फुटला हेजी जबाबदारी कोणी घेवप. ह्या रस्त्यार जेन्ना त्यो गाडी सकयल देंवयता ही वाट गाडी व्हरपाची ज्या मनशान हे केल्ली कृत्य आसा की घर बांदलें गाडी व्हरपा टोटल हे सगळें इलिगल आसा. जेन्ना आमी आवाज उठयलो आमच्या अगेन्स्ट एलिगेशन जालीं आज पंचायती भितर कागाळ नोंद जावन सुद्दां एक्शन जायना. सगळें राजकारण चालू आसा. हे पळय आज बरबाद जाता ह्या बांयचे खातीर. जेन्ना हांवें रिसर हें घेतिल्लें ते म्हगेले टायमार अपलोड करनासतना दवरिल्ले गेल्ले आसा. जे 15 फायनान्सा अंडर आमकां नॅचरल रिसोर्सीस अनटायड ड्यूज म्हणून वेगळे येता जे बांय खातीर. ह्याचे खातीर जेन्ना हांव प्रपोजल करता पर्पजली म्हगे प्रपोजल डिलीट केल्ली वता. आनी आतां हांगा पळया हें उदक ज्या मनशान एक जबाबदारी आसता आपल्या हातून जेन्ना पायप फुटलें हें पळयनासतना हें सुशेगाद आपल्या फॅमिली बरोबर घरा वचून चवथ मनयता आनी हें उदक आज आमगेलें बरबाद जायत आसा कोणाक पडून वचूना. सो आज ह्या मनशाचेर म्हाका दिसता हें जें ताणें केलां आनी तशेंच दवरलां ताका फायन मारपाची गरज आसा. कित्याक ताजी गाडी स्वता गेल्या ताज्या एक्सपेन्साचेर हें करचें आनी इतलें उदक गेलां न्ही तें ताका पयशे भरपाक लावपाचे. कित्याक जेन्ना स्वताचे पयशे वता तेन्ना दूख लागता. आज हे आमचे पब्लीक रिसोर्सीस हो तो ताका दूख लागना तो सुशेगाद आपले घर गेल्लो आसा. गाडी व्हरपाची वाट काय म्हणटा ही गाडी व्हरपाची वाट न्ही ही आमची पारंपारीक वाट जी आमची बायक वचपाची ज्या वाटे खातीर आज आमी झगडटात. सो ह्या बायलांतल्यान तांणी हें सगळें इलिगलिटी हांगा केल्ली आसा. हाजेरूच आमी इतले दीस आवाज उठयतात. पूण आज राजकारण पंचायतीचो जो सरपंच आसा तो बसला हांगा राजकारण करपाक. आनी म्हाका दिसता आज गरज आसा हांव परत एकदां रिपीट करता MLA सुभाष फळदेसायन आज गरज आसा हातूंत भितर लक्ष घालचें. कित्याक तुमी जेन्ना प्रत्येक फावटी तुमी प्रत्येक तुमच्या भाशणा भितर प्रमोद सावंताचें नांव घेता ताचें गुणगान गावता. जेन्ना तुमचो CM प्रमोद सावंत म्हणटा की तुमचो सरकार नॅचरल रिसोर्सीस वाचोवपा खातीर कटिबद्ध आसा जाल्यार ते फक्त कागदा पुरती नासतना रियलिटी भितर दाखोवपाची जबाबदारी तुमची आसा. सो पयलो दाखया सांग्या भितर तुमी ह्या बांय खातीर जे नॅचरल 100 वर्साची बाय ती प्रिजर्व करपा खातीर तुमी कटिबद्ध आसा हें दाखयात. कित्याक पंचायती तुमची सरपंच हो तुमचो पॅनल हें तुमचें आसा हांगा MLA तुमी आसा. सो तुमचो सरकार आसा. सो तुमी हें एक बाय निवळ हें करपा खातीर वर्स लागता. हें कित्याक लागता हें आज लोकां मदीं पावपाक जाय. तुम्ही गेले फावटी पंचायतीन कडे पयशे मागले की बांय निवळ करपा खातीर
दिले पयशे पूण आमी जे पळयल्या की लाखांनी प्रोजेक्ट गायब जाल्ले आसा. हे प्रोजेक्ट गायब जातना पयशे जे टॅक्स पेयरांचे आसा की गेल्ले आसा कामां ना, पूण बांय निवळ करपा खातीर कितले पयशांचो डिमांड केलो. 1 रुपया सुद्दां दिवना आमी, फक्त एक 10,000 मागिल्ले हांचे कडेन, ते सुद्दां तांणी दिलना. वयल्यान त्या सरपंचान तुमकां ऑन रिकॉर्ड आसतलो व्हडली शाणपणां सांगली, आमचे पोजेशनां आसा, पब्लीक देवपा जायना, हें जायना तें जायना. लास्ट आमी स्वता जावन ही बांय निवळ केली. आनी आतां तुमकां सांगता 15 फायनान्सा अंडर जेन्ना स्पेशल गव्हर्मेंटान हे दिल्या टायट्स ग्रांट, जे तातूंतल्यान आमी बांय रिजर्वर करपाक शकता, अशें हातूंत जेन्ना हांवें प्रपोजल घाल्ली म्हगेली VDC मिटिंगेंतल्यान ती पास जाली. पूण जेन्ना ई स्वराज पोर्टलार आसतना पर्पसली डिलीट केल्ली आसा, गायब केल्ली गेल्ली आसा. सो आज हे पर्पसली करप कित्याक चालू आसा, म्हणजे हें आमकां बुद्ध शिकोवपा खातीर षडयंत्र चल्ला. सो मागता सुभाष फळदेसाय हातूंत जातीन लक्ष घालपा जाय, कित्याक तुमचो जो सरपंच तुमी बसयला तो गांवचो उद्धार करपा न्ही, हाजी 1 आनी 2 एग्जाम्पल ना. आनी आतां तो नॅचरल रिसोर्सीसूय वाट लागपा येयला. ताका प्रधानमंत्री कृषी सिंचाई योजनेतले जे पयशे ताणें विचून खावपा आसता ताका खा म्हणून सांग. पूण आमच्या वार्डांनी जेन्ना आमी नॅचरल रिसोर्सीस मुखार चल्ल्या, ताका हांगा हे मनमानी करपाक आमी कशीच दिवची ना. कितले हजारांनी लिटर हे वेस्ट म्हणटा तुमी. हे कितले आतां तुमी पळया केदो मोठो हें वता, ती कंटिन्यू काय 7 दीस जाले हांगा. आतां त्या मनशाची एक तरी जबाबदारी आशिल्ली की एक नागरीक म्हणून हें उदक वता, प्लंबराक ना जाल्यार कोणा प्रायवेट हातून आपले कडेन हें जालां, सो प्रायवेट हाडून हांगा एक पायप हें तें सील घालपाचें तें सुद्दां त्या मनशान जतनाय घेवना. आनी सुशेगाद उठून हो आपली फॅमिली बरोबर चवथ मनयता आनी हें उदक हांगा वेस्ट जाता. ह्या हातूंतल्यान ह्या मनशाची मनशा कळटा की ह्या मनशाक उदक, बांय, झरो, न्हंयो हांचे व्हॅल्यू कितें आसा. ताजेच एग्जाम्पल, जर तर त्या मनशाक ह्या उदकाचो व्हॅल्यू खबर आशिल्लो, ह्या बांयचो व्हॅल्यू खबर, हें अशें वागणूक करनाशिल्लो तो मनीस. हो रस्तो आसा, पूण ज्या जाग्यार लोकांची पांयवाट बांयचेर वचपा खातीर आसा, ही पळया, ही कसवाड्या वयल्या लोकांची बांयचेर वचपा खातीर पांयवाट आनी ट्रेडिशनल पांयवाट आसा. आनी ह्या जाग्यार हे पायप फुटलां. आतां म्हणटले पायप कशें फुटलें हेंय लोकांक कळपाक जाय. ह्या जाग्यार ज्या घरमालकान घर बांदलें तेणें गाडी घेतल्या, आनी ती गाडी सेफ उरपा खातीर कितें पायपां, कितें लोकांच्यो वाटो हें कांयच ना, मेळटा थंय गाडी घातली, कित्याक चल्ल्या ती दादागिरी. आनी ह्याच खातीर ह्या जाग्यार गाडी घालून पायप फोडले. आनी गाडी खंयच्यान गेली पळय, ही वाट गाडी घातली ती ही वाट, ज्या जाग्यार गाडी घालपाचीच न्ही, ज्या जाग्यार पायपलायन आसा, लोकांची ट्रेडिशनल वाट आसा, आनी ह्या वाटेन ही गाडी सकयल देंवयली. कित्याक गाडयेक आसरो जाय, गाडयेक उदक लागपाक जायना, पूण लोकांक उदक मेळना जाल्यार जाता. आनी अशे तरेन ही दादागिरी चल्ल्या पळया. हे वाटेन गाडी देंवयली ज्या जाग्यार गाडी देंवोवपाकच परमिशन ना, आनी ह्या जाग्यार पायप फोडले आनी फोडले ते फोडले. हे पळया, उदकाची लायन लागल्या, 24 वरां उदक व्हांवता. हें उदक घराक पावता म्हण बांदूय घातलो. पळया, हें उदक ज्या जाग्यार तेणें घर बांदलां त्या घराक वचपाक जायना, ताका सेफ जाय, पूण बांद घातलो. आनी हें उदक 24 वरां व्हांवता. आनी हें उदक व्हांवतना नॅचरल रिसोर्सीस ज्यो जपपाक जाय, उदक लोकांक मेळपाक जाय, तें मेळटा काय कितें. ही सद्याक परिस्थिती कसा वाड्यावयली. पळया हें उदक, आनी ह्या उदकाचो फ्लो पळया कितलो मोठो आसा तो. हें 24 वरां उदक व्हांवता. आनी घर मालकाची दादागिरी पळया. हें घर आनी ही बांय, आनी बांयचें उदक खावपाक मेळना तें मेळना. ज्या पायपलायनीन गांवाक उदक पिवपा खातीर हाडलां तेंय फोडून उडयलां आनी तो गायब जाला. तो मनयता चवथ, पूण लोकांक हांगा उदक ना. पूण ह्या मनशाक फरक पडना. तेजें वोटींग जें आसा, हावज नंबर वॉर्ड नंबर 7, दादागिरी खंय वॉर्ड नंबर 2. चड उलयल्यार एट्रोसिटी एक्ट, चड उलयल्यार डेप्युटी कलेक्टराक कंप्लेन येवं, हें सद्याक चल्लां. आनी ही परिस्थिती आमी तुमचे नदरेक घेवन आयल्या. देव बरें करूं.